ओके टील 27 पर्यंत दिल्लें आसा 27 पर्यंत एक्सटेंशन दिल्लें आसा स म्हयन्याचें एक्सटेंशन दिताले पयलीं बट सेम वे एक्सटेंशन वी हॅव गिवन टील द 27 पर्यंत हय लास्ट एक्सटेंशन दिस इज द 27th of March. Hey viewers, welcome back again on my channel Jason Mix. राधे राधे. पळय सीएम सावंत आनी गव्हर्मेंटाचें पोट भरना म्हणून आजुनूय ते कॅसिनो चलता. बाबूश मोन्सेरातान स्टेटमेंट केल्लेलो विदीन 100 days I will going to remove all the casinos boards from that show. आनी ज्या मांडवीन जितले कॅसिनो आहा पळय तितले काडटलो आपूण नाल्यार आपल्या राजकारण दिया होच तेगेलो स्टेटमेंट आयलो. फुडलें राजकारण दिया हे स्टेटमेंट दिवन आयले तेणी. तेका राजकारणान कशा मंत्रीपदू मेळ्ळें तेजे बायलेकू कशा मिनिस्ट्री मेळ्ळी आनी सगळें तेजें बरें जालें. आनी पणजेकारांक हें अंडरस्टँड करपा पडटलें जस्ट थंय कशा डेवलपमेंट म्हणून कशा पणजे सिटी गेल्या बरी तेणी मानता पूण थंय भरपूरशे यूथ आहा ते बेकारूय बीन आसा. तांकां कशा जी सॅलरी मेळपा जाय पळय ती मेळना आनी थोड्यांक मेळटाय बीन. थोडे भरपूर स्मार्ट आसता बार्रांनी काम करून रेस्टॉरंटांनी काम करून सॅलरी काडटाय बीन. पूण ती सॅलरी वॉट एवर थिंग्स आयज तुमकां खबर आहा तुमचे भरपूरशे रेस्टॉरंट ह्या हॉस्पिटॅलिटी म्हणटा पळय हॉटेलांनी हितून तितून जॉब वयता कित्याक भरपूरशे आसामी लोक आसामी या दे सायड स्टेट्स ऑफ पीपल गॉट रिक्रुटेड बाय दोज हॉटेल्स. दॅट इज ट्रूथ. कित्याक आतां हॉटेलांनी तुमी रिसेप्शनिस्ट बीन पळयत न्ही वयले आसता गुजराती हे ते आसता. हांवें बाय पर्सनली पळयलां कित्याक हांव नॉर्मली कशें हॉटेल स्टे हे ते करता. आनी तुमी म्हणटले आतां तूं रावता गोंयानूच जाल्यार तूं गोंयान भरपूरशा हॉटेलांनी स्टे कित्याक करता. एकदां म्हाका कशें आसता हांव जेन्ना येता घाटा वयल्यान वेरी टायर्ड जाता आनी गोंयान कशें 1200 रुपयान 2000 रुपयान हॉटेलांक बीन मेळटा आनी बरी फॅसिलिटी मेळटा. सो हांव त्या हॉटेलांनी नॉर्मली स्टे करता अर्दी वाट क्रॉस करून घाट बीन क्रॉस करून. सो हांव पणजे सायडीन मारगांव सायडीन रेल्वे स्टेशना वयल्यान देंवतरी एकदां स्टे करता. दीस इज द ट्रूथ. आनी हांवें ते बिजनेसान बरें पळयलेलें आसा. सो हांव कॅसिनोचेर उलयतालो. कॅसिनो हे धोकादायकूच आसा. गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंट सुद्दां म्हणटा गॅमलींग इज नॉट लिगल. मटका हे ते सगळे गॅमलिंगान येता. मटकावाल्यां कडल्यान टॅक्स कलेक्ट करीत न्ही सगळो मॅटर सॉल्व जाता. मटका आहा तो लिगल जाता जशें सोर्ता हे ते म्हणटा पळय तशें. सेम कॅसिनोन सुद्दां इलिगिलिटी भरपूर जाता. कॅसिनोचे कितले गॅमलिंग जाता कितले तेंचे रेवन्यू जनरेट जाता हे गव्हर्मेंटाक डेटा आसत ना जाल्यार एक एकटो थंय कसो आसा करोडांनी जोडटाय बीन आनी करोडांनी तेजी संपत्ती सोंपताय बीन हेवूय ट्रूथ आसा. आनी हे आमकां कळो जायना म्हणून हे गव्हर्मेंटान मोस्टली गोवन्स आसता पळय तांकां ते कॅसिनोन अलाव करीन ते. आनी गोंयकारांक वचपाकूय भितर एंट्री ना आनी वसत सुद्दां जाल्यार 5000 की 2000 रुपया दिवपा पडटा. हें ट्रूथ आसा हे सीएम सावंताचें. आनी हेजेर हांव आनी कांय चड क्लॅरिफिकेशन दिना कित्याक भरपूरशे एक्सिडंट जाता भरपूरशे क्रायम्स जाता सेक्सटॉर्शन प्रॉस्टिट्यूशन हे ते कॅसिनोक लिंक्ड आसता. दीस इज द ट्रूथ. This is what I have seen by my eyes. Thank you for watching. Radhe Radhe. Please share this video as much as you can and please support my channel too. Thank you for watching.